हालेलुया. मगाच्या बाबयनीनो आमी ल्हान आसतना आमी त्या गांवांना भुरग्यांक आनी व्हडल्यांक पयस एकच बस आसतालें त्या झाडां आमी हेळ्यांत आसतना एकच बस आसलें एका व्हडले आनी एक व्हडले कुतून पयसो वचचे जाल्यार त्या बसार एका बसार वचचे त्या फाटी येता ताचेर येजे आमी ल्हान आसतना देखून आमकां त्या गांवांक मायकाल ते बायन बाब वचून आमच्या शेजारा एक थंय घर आसलें शेजारात एक आसलें तांच्या घरा सोडनातली आनी एक घर आसलें तांच्या घरा सोडनातली ताच्या दिशेन आमची सैरी आसली तांच्या घरा सोडनातली आमकां सोडचें खंय म्हूण सांगल्यार पयस आसल्या एका आमच्या क्रिस्तांवाच्या घरा वळख ना तांकां आमच्या म्हळ्यार आमची सैरींक कांय न्ही बरी वळख मात कित्याक म्हळ्यार ती आमकां तांचेर मायकलीं पथयेनी मस्त पथयेनी आनी ती सांबाळटात आनी आमकां खाली काती फळार आनी दितात म्हणले तीन आमकां राखतात आमकां सांबाळटात आनी आमच्या गरजांक पावतात म्हणून तांणी म्हणचे भुरग्यां आमच्या घरा सोडा म्हण तांकां दोगां भुरगीं आनी तुमच्या भुरग्यां मात आमगेर तो सोडा खंय येताना जाल्यार म्हणून एवटी आमकां कुडयाळ येवंक आसलें 2 दीस रावंक आसलें आनी आमकां खाली केलें म्हळ्यार तांच्या घरा सोडून गेली मागीर 2 दीस सोडून गेली आनी 2 दीस सोडून येता आमी तांच्याच घरा आसल्या तांच्याच घरा बरें जातालें आमकांय आनी खुदळ सकाळीं 10 वरां जाताना व्हरून दिवचें आनी बरी आनी सांजे जाताना तेलान बाजून खाण दिवचें आमच्या खातीर आनी तशें मागीर तांच्या तोशी आनी जाल्यार मांडास करून दिवचें कितलें बरें जाता देखून मायन येताना आमी हट्ट करनातले आमकां व्हर म्हणून बिलकूल हट्ट करनातले तांगेर सोड म्हणून देखून पंच रोटीन आमकां आपणून तांगेर सोडचें 2 दीस 3 दिसांनी आपण हाडचें मागीर आनी ती कांय उग्गानातली आनी मागणें रजारी आसलें मागीर गोत्ता आसलें हांगा मागणें रजार 2-3 म्हटल्यार मागीर मागण्या वेळार न्हिदता म्हणून दुख तांच्या घरा मागणें रजारा आनी टायम टू टायम न्हिदोवंक उठोवंक आनी पुरो आनी इतलो गाडा करून सोडटाली गोंय ते आपणनाकात हें आपणनाकात म्हणून आमचे शेजारची एक बरी कुटुंबाची आसली तांगेर सोडनातले काल म्हळ्यार ते आपणनाका हे आपणनाका कोंबडा पात्र उडयलो गे दुकरां पात्र उडयलो खावंक बरें दिताली पूण कांय पडनाका कोण व्हड्या इलेक्शनांत आमकां टेन्शन जालें कोंबडा पात्र उडयतात कोण ना कवडे दुकरां पात्र मारतात कोण ना आमी कांय दुकरां पात्र मारतात तशें देखून कॉन्फिडन्स आसलें देखून आज काय म्हणटा म्हळ्यार देवी आमची कोणानी तुमकां सोडा म्हजे कडेन तूं सोडा म्हणून तुमच्या भुरग्यांक हांव सांबाळटा ती कोणाची भुरगीं ती म्हजी भुरगीं म्हज्या भुरग्यांक हांव तशेंच सांबाळटा म्हणून मायक आनी कॉन्फिडन्स आसलें ती सांबाळटात म्हणून तशेंच आमी कॉन्फिडन्स दवरयत एक आत्मविश्वास दवरयत देव आमकां कश्टांत नश्टांत तपासणेंत आमकां एकाची परिशदांत येता 1-2 नश्ट जालो ताचे उपरांत हांवें पिडा आयली ताचे उपरांत ते फारीक जाताना आतां खंय पयशे उरना म्हणटाना आनी एकले पिडा सुरू जाली आनीक एक्सिडेंट जालें थंय आनीक मिशीन पाड जालें हांगा कार पाड जालें हेच्या बरें ना एका फाटल्यान एक जशें ही कली परिक्षा आमची कली तपासणी म्हणून आमी बोमारता थोडे फाटी देखून थोडे फाटी आमी बोमारता तशें बोमारच्या वेळार तपासणी म्हणटाना एक कालन करीत देवाचेर आमी पातयेनी दवरली देवाचेर पातयेत देवाचेर आमचो विश्वास आमच्या तपासण्यांत तो विश्वासान ताचेर आमी घट्ट रावयत प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया वय देखून आश्वासन आसा आमच्या एश्युरन्स दिता देव खाली आमकां एश्युरन्स दिता आश्वासन दिता आश्वासने म्हणटा आमी एश्युरन्स दिता आश्वासने दिता तपासणेंत कश्टांत नश्टांत तुमकां हांव सांबाळटा म्हणून हांव तुमकां राखता हांव तुमकां सांबाळटा म्हणून आश्वासन कोण दिता देव दिता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून कीर्तन 121 121 121 1-6 वाचा पर्वतांचेर हांव म्हजे दोळे उबारता पर्वतांचेर हांव म्हजे दोळे पर्वत म्हळ्यार देव पर्वताचे वयर असतो देव तो म्हजे दोळे उबारता खंय थावन येता म्हजो आदार थंय थावन येता म्हजो आदार सर्वेस्परांत येता म्हजो आदार ताणें रचला सर्ग आनी संवसार तो तुजे पाय निसरोंक दिवचो ना कश्ट येताना आमकां पडोवंक सोडिना निसरोंक दिना जो तुका राखता तो निदाना तो न्हिदता जाल्यार सगळो दीस न्हिदचो जाल्यार सोर भितर येतात आज केन्यांत एका 5-स्टार हॉटेलांत ते कोण टेररिस्ट येवन अटॅक करून कितलीं जाणां मेल्यात म्हणून पेपरार आयली आज आयची गजाल केन्यांत टेररिस्ट येवन 4 जण गण येवन मेळ्ळ्या शूट करून भितर आयले ते फारे आनी आसले पळय गार्ड आसले कांय तांकां जम आयली गी तांकां न्हीद आयली गी हे कशे भितर सरले
देखून आमचो देव निघता गी अळे देव तो न्हिदाना ताका न्हीद म्हणली ना ताका जेम येता गी तर दीस रात तो दोळे उगताना आमकां पळयता की ना दोळ्यान दोळो दोन पळयता की ना दोळ्यान दोर तो राखता मात काल्याक आमकां मे काल्या दोळ्यान दोळो दो राखता तो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया दोळ्यान दोळो दो राखता ना इस्रायलाचो राखणो निदाना जेमेना इस्रायलचो राखणो निदाना या जेमेना इस्रायलचो राखणो निदाना जेमेना सर्वेस पर तुजो राखणो तो तुका सावळी दिता हळे वतान तो आमकां कर्कट्या वतान तो आमकां सावळी दिता हळे सर्वेस पर तुज्या उजव्याक आसा हळे कोणी जर लागीं येयलो जाल्यार उजव्या कोणा हळे सर्वेस पर देव आसा हळे दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो संद्रेम तुका त्रास दिवचो ना हळे प्रेज द लॉर्ड हाच्या वरते आश्वासन जाय की एश्वर्यान हाच्या वरते आश्वासन एश्वर्यान जाय की हाच्या वरते खंय खंय मेळना आमकां हें वर्ते आश्वासन हें वर्ते हें देखून कश्ट तपासणी तवळ तवळ जिनियंत येता कश्ट आनी तपासणी तवळ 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 वयर पडटा जिनियंत वयर पडटा तवळ तवळ येता कोणी नाम कितलीं जेजू मोगाचीं कितलीं मागण्याचीं मनशां जाल्यार तपासणी तवळ तवळ वयर पडटा जिनियंत वयर पडटा देखून आमी देवाक अर्घां दिचें कितें म्हळ्यार ताचेर आमी भरगल घेता तो रेडी आसा थोडे फावटी आमकां क्लोज जाले ताच दितात क्लोज जाले इश्ट ताच दितात पूण जेजू देवाचेर भरगल घेता वी कॅन रिलाय ऑन हिम वी कॅन टोटली रिलाय ऑन हिम रिलाय देवाचेर आमी भरगल घेता कितलीं मोगाचीं जाल्यार थोडे फावटी कस येतना आमकां दुबावतात आनी आमचे तोंड पयस येतात वय पूण देवाचेर आमी संपूर्ण बारगल येता देवाचेर आमी परिपूर्ण बारगल येता देवाचेर आमी बारगल येता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देवाचेर आमी बारगल येता संपूर्ण बारगल येता वय आमच्या गरजांत तो पावता म्हणल्यार श्योर आमच्या गरजांत तो पावता आमच्या गरजांत ताका बारगल येता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आमच्या गरजांत ताका तो पावता गे आमकां तो आमच्या गरजांत आमकां पावता आमकां सोडून घालना तो आमच्या गरजांत तो पावता ताचे दिसकार पळय तशें हें किर्तन आमकां आश्वासन दिता आमच्या गरजांत ताचेर बारगल येत आमच्या कश्टांत तो पावता आनी आमच्या गरजांत तो पावता म्हणून देवाचेर बारगल येत म्हणून हें किर्तन आमकां सांगता संपूर्ण तरान स्पश्ट तरान आश्वासन दिता हें किर्तन पयलो विशय पळोवलो म्हळ्यार म्हाका कुमोक देवातान येता देखून हांव कोणाचेर दीस लायता कश्ट येताना देवाचेर दीस लायता पळय म्हाका कश्ट येताना म्हजें काम गेल्ल्या वेळार आमकां सेरीक मेळनासल्या वेळार भुरग्यांक खाजार जावंक मेळनासल्या वेळार वय भुरग्यांनी हट्ट केल्ल्या वेळार अंतदाडा भुरग्यांनी हट्ट केल्ल्या वेळार आमकां भुरग्यांनी हट्ट केल्ल्या वेळार कश्ट येयल्या वेळार आमकां कोण सांबाळटा देव आमकां सांबाळटा आमकां रक्षण दिता आमकां आमच्या गरजांत पावता देखून हांव दिश्ट कोणाचेर घालता देवाचेर घालता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 देखून म्हज्या कुमोक देवाचेर येता देवाचेर हांव दिश्ट घालता म्हणटा किर्तन प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 म्हजी कुमोक देवाचेर येता हांव देवाचेर दिश्ट घालता म्हणटा हांव किर्तन प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया हाले देखून श्लोक 1 आनी 2 वाच्या पर्वतांचेर हांव म्हजे दोळे उबारता खंयत हांव येता म्हजो आदार सर्वेस्परांत हांव येता म्हजो आदार ताणें रचला सर्ग आनी संवसार केन्ना आमकां कश्ट येताना केन्ना आमकां भिरांत दिसताना केन्ना आमचेर आपायाचें या कश्ट आमकां दिसताना थोडे आपाय कठीण आपाय सुनामी येता म्हण आपाय आनी आमचेर आनी एक आपाय म्हणून सांगल्यार काय म्हळ्यार पोर एकल्यान परीक्षा केली टेस्ट करून गेली फटाचें घालें टेस्ट करून गेली तक्षण तांकां कळ्ळें जालें म्हळ्यार तें परीक्षा करून येताना तांकां बगलें जालें म्हळ्यार खंय कॅन्सर आतां कोण ना म्हणून आपाय कोलो डेंजर फादर म्हणून मागीर कांय जावना पळय ताणें पड नॉर्मल आयलें देवाचेर हांगा 3 दीस आमी मागण्यार दवरलें तशें आपाय कांय ना म्हळें थोडे फावटी कश्टांचे समस्या आनी पुरा कश्टांचे समस्या म्हण सांगल्यार न्हवऱ्यान आसले हें पुरा कोणागे हें वाट इतले माड काडून वाट काडूंक हें सायन केल्या तिसऱ्यान तांचो जाय गो आनी 3 फिटी दिताना ताणें 3 फिटी वाट तांकां हांकां न्ही हांगच्या घरा मार वचता आनी 3 फीट सोडल्या वय आमच्या हांव तूं 12 फीट खणयल्या 12 फीट म्हणटा 2 लायन माड येतात 2 लायन माड येतात तांची 2 फीट मारूंक तांच्या तेन्ना जगो तांचो जगो आसता तुज्यान कितें वचाचें आतां तूं काय वाट ताकाय वाट जाल्यार दोगांनी दिवची समा
वचोन घरा तांच्या दोगांच्या घरा त्या जाण बाबांच्या घरा आजचे दिसाला आनी सायन केल्या ताका सायन करूं सायन करता हाणी तांणी आनी वचून मागीर आमकां कळलें मागीर आमी परत सांगलें आरे सायन दिनाका तांकां अन्याय तो तांच्या घरा ते कर म्हणून दीत तुमकां आसो 3 एकरे तांकां आसो 4.5 एकरे तांच्यान कर म्हणून दी तितल्यान जावन ना तुमची जाली लिस्ट वयशीन घालची खंय वांगडे वचोंक कर स्वता घराड कडेन जाल्यार ताजो न्ही कांय ना तांचो कुमेर तुमचे बरें तूं माड आनी तोड कित्याक तुमचे इतले माड आनी माडी करचे म्हण सांगून आमी सांगलें ते समान हिंदू स्वार्थाक आमी आनी हें करून जावन मार पूत आयलो वळख पुताक आमी सांगल्यांक आनी पूत बायतान फूड लायलो ताका फोन केला आमी आयलो तो आयलो म्हणून ना ताका आनी ताचे एक आंटीची सायन जायची जाली तांच्या जाग्यार तिने केस कशा बरी करना आतां करना जेसीबी पुरान आयले ना तिचे सायन जाता करनाका म्हणाले आंटीन सायन दिजे म्हणून कुटुंबा भितर कुटुंबा भितर स्वार्थाक आनी बरा आमी कुटाम म्हणून पळयचे स्वार्थाक आनी बरा कुटाम आनी ना तुजो तो उलो संबंध आसच्या खातीर म्हणजे घरांतले खाली कर म्हळ्यार जाता तो करो स्वार्थ मागीर तर नंतर आमी संबंध घाले म्हळ्यार घर सांगपाचें आनी घर ती तांचे जागो आसतना तांच्यातल्यान करखणून दी तशें पळयलें तशें आनी तांकां कितें कोता एक आमच्या इतल्यान सांग ती कशें तांचे चूर बावडे येता म्हण सांगून तुजे प्रमाणपण निट्ट जायचे आमकां मारूंक निट्ट जायचे आमकां चिल्लोसो ते टर्न येता म्हण वाटेर टर्नांत की हांगा थावन थंय मुसरी खंयच्या मारूंक एक हांगा थावन 25-30 किलोमिटर तांच्या गांवांत सिटीकेचे जाल्यार सद्दां येता वेपाराक एक तेन्ना ते अश्यो गुंड्यो म्हणी पळयल्यार सांगचे नाका नीट मारूंक थंय आमच्या थंय आहात नीट मारूंक आमकां निट्ट जायचे तुमच्यातल्यान आमकां सामको स्वार्थ तशें कश्ट जापान समस्या भिरांत दिसता आसतना किर्तानगाराक कळिता ह्या किर्तानगाराक किर्तान बरयल्या ह्या किर्तानगाराक स्पश्ट कळीत आसा कोणा सरशीन हांवें वचाचें कोणा सरशीन वचाचें देवा सरशीन वचाचें म्हणटा कश्टांच्या वेळार परिस्थिती वेळार नैश्तान अन्याय करतना कोणा सरशीन हांवें वचाचें देवा सरशीन वचाचें म्हण सांगता तो प्रेज द लॉर्ड तशेंच अनिश्चिता अनसर्टनिटी अनिश्चिता म्हळ्यार आतां काम मेळटा रिजायन कर म्हूण सांगलां आनी काम मेळटा म्हूण रिजायन केलां आतां 1 वर्स जालें 1 वर्स जालें काल 20,000 सांबाळ ताका 1 लाख चिल्लर सांबाळ जालो 20,000 हांगा मेळटा म्हणून काम सोडलां आतां एका म्हयन्याक 1 वर्साचो 12 म्हयन्याचो 1 लाखा लेखान दर्या 12 लाख जातो नांगी हांगा सड्ड म्हळ्यार कितलो मेळटालो 20,000 एक्स्ट्रा 2 लाख सड मेळटालो 12 लाख जाता गेलो 2 लाखांच्या आशेक वचून 20,000 2 लाख मेळटा 2 लाख 12 लाख मेळचेडे आतां 10 लाख ना तशें आतां साठी मेळटा आतां म्हाका हांगा कुरबुंचे सकाळीं संजेर कोणा पण फाल्यां मेळटा म्हूण तुमकां दिसता गी म्हणून म्हाका दनपारां जेवण मेळटा म्हूण दिसता न्ही 20,000 15,000 हें बरें शुअर बऱ्या कंपनीचें मल्टीनॅशनल कंपनी काम सोड तूं 20,000 खातीर ते एक्स्ट्रा मेळटा गेलो ते ना येना जालें आनी पुट्ट कंपनी नॉनतल्यो कंपनीक पयशे पळोवन करताय थंय गेल्या तुमची बुदवून कॉलेजीन तुमकां कालें शिकयतात म्हूण म्हाका कळना म्हूण देवा ह्या कॉलेजींनी कालें शिकयतात भुरग्यांक डिसिजन काडूंक एक शिकयनात म्हळ्यार कालें पुस्तकाचें बदलें काय शिकयतात की कालें शिकयतात की भुरग्यांक म्हाका सोमती गोतना आमच्या जाल्यार हें पुरो आमकां येतालें कंपनी पळयचे सांबाळ मात पळोवन जो तें पुरो आमकां कळटलें आतां कॉलेजीन कालें शिकयतात म्हणून तूं म्हाका कळना म्हूण देवा इतली बुदोवन काय इतली जाणवाय सोडून आयल्यो LKGंत बूक दिवन मल्टिप्लिकेशन ABCD ए फॉर एप्पल इसकाल LKGंत प्री नर्सरी म्हूण जाला आतां ए फॉर एप्पल आतां प्री केजी म्हळ्यार तांच्यातल्या फुटोनातल्यान पानां पाका समेत कोंबयेच्या भुरग्यांक नासल्यार त्या भुरग्यांक व्हरून तें घालचें ताचो परिणाम वो आमच्या माय वट्ट बाबा वट्ट आमी पोसून तांणी उलोवनचे आयकोन आनी पुरो आमी 7वे येताना कलीन डिसिजनाक येतल्या कलीन डिसिजन कली जाणवाय खोली बुदोवन काय आमकां बापा वट्ट न्ही गे मानचे पालोवन धरून बाबू उलयता आमकां आमच्या कानांत पडोवन ओ तशें गे अशें गे गोरवां काडून ते अन्याय करता अन्याय म्हणलो शब्द पडलो आळे पिडायता म्हणलो शब्द पडलो दुदा मोस करता म्हणून शब्द पडलो अशीच जाणवाय मांडून येता आतां भुरग्यांक काय आतां खंय घालें ए फॉर एप्पलाक घालें ते एप्पल पळोवंक ना एप्पलूय जाणा हांगा ते ए फॉर एप्पल हांगा घरान तुमी एप्पल दाखय भुरग्यांक दिस इज वॉट इज दिस इज एप्पलाक मँगो म्हणटात तली परिस्थिती येवन जाली आनी त्या ए फॉर एप्पलाक 1.5 लाख 2 लाख वर्सां
तशें देखून सर्व पद्दता देवाक पळया आनी तशेंच आमची अनिश्चितता अनसर्टनिटी म्हणटा आमी अनिश्चितता आनी भियाक अनिश्चितता आनी अनसर्टनिटी भारी तेंका तुमकां गोत्तून ताचें कितलें म्हण अनिश्चितता मेळटा की ना मेळटा की ना पिडासा की ना पिडासा की ना हांव भलायकेन आगी ना आगी ना अनिश्चितता अनसर्टनिटी भारी डेंजर त्या भारी डेंजर वय मागण्याच्या मनशांक हें बिलकुल ना कोण पळय मागतात पळय ताका अनसर्टनिटी ना देवाचेर विश्वास दवरल्यांक बिलकुल अनसर्टनिटी ना देखून ती शुअर तांच्या तोंडांत उजवाड पळय आनी तेजी भलायकी पळय मंड्याची भलायकी पळय घट्ट मागण्याच्या मनशाची मंडो घट्ट न्हय तशें तशेंच आनी दुसरें जालें म्हळ्यार तपासणे वेळी तपासणे म्हळ्यार टेस्ट ट्रायल्स एका फाटल्यान एक तपासणी एका फाटल्यान एक कश्टा वेळी अनसर्टिटी वेळी तपासणे वेळी सर पद्दता देव सांबाळटा म्हणलें किर्तन 103 एवटी वाच्या 103 19 103 19 या सर अनिश्चितता वेळी बियान थरथरच्या वेळी आणि कष्ट एका फाटल्यान एक कष्ट आयल्या वेळी ट्रायल्स म्हणटा आमी कष्ट आयल्या वेळी सर पद्दता देव सॉवरीन गॉड सर पद्दता देव सांबाळटा म्हणलें एक निघंट 103 19 सर्वेस्परान सरकार आपले सिंहासन स्थापित केला सरकार सिंहासन स्थापित केला सोमेस्तांचेर तो आपले राज चलयता कोण आमकां सांबाळटा कोण राखून व्हरता सर्वेस्पर देव आमकां सर्वांचे एकल्याक सोडनासतना तो सांबाळ चलयता आतां म्हणतो प्रेज द लॉर्ड सर्वांच्या तो राज चलयता सगळ्यांक सांबाळटा तो वय येराणी सांडिल्ल्या वेळी आमचे बोळ सुकल्या वेळी येराणी आमकां सांडिल्ल्या वेळी आनी आमचे बोळ सुकल्या वेळी आतां म्हळें अंकलान व्हरता आंटीन व्हरता इस्रायल व्हरता मावशी गेल्या मावशेन व्हरता अंकलान व्हरता म्हणून आनी ही पुरा आमचे पयलींचे खर्यामणी ते पुरा बँकान दवर न्हू आनी 6-7 म्हयने जाले 9 लाख जाय ते म्हणून आतां ती म्हणटात ताणें काम दिता म्हणल्यार दिना तो पयस दिना आतां बँका भरतना बँकाचे म्हणटात 1.5 लाख कट्टी म्हणून एक्स्ट्रा ताणें दिवचे पयशे इल्लेशे कट्ट करून दिले 1 तुगे 5,000 गेले आतां आनी बँका बंद आतां 1.5 लाख तितल्या म्हयन्याक 1.5 लाख 2 लाख म्हणून वाड जाली आतां कितें करचें हांगा म्हणून खातात ते व्हरून दिल्ले पयशे व्हरून तक्षण बँका बांद एक पयसो म्हणून च्या पियेनाकात म्हणून ही हांगा तें माचली तोटलांसून जेवंक बायसरल्यान मासली की तुमकां खावली म्हणलें हांगा येयलो पण तारले हाडिल्ले व्हरून कडी घरा 1 केजी तांदूळ दिलो घरा वचून जेवा माचली ही काली इच्छूक हे तारले वरां आनी घरा वचून म्हणून आमी ताणें ना माचलीक वचून जेवचें बायल म्हणटा माचली आनी वचून बँका बांदा म्हणलें मेळ्ळे पयशे आतां खाल्या करचें मुगत न्हू आतां विजा येना येना आतां इजा तसून तांचो उजो न्हीद पडना म्हण हांगा येता न्हीद पडना हांगा इलेक्शन हांवें एक लिंब्याचो सरपा दिवचो न्हिदोन दिवन दुसऱ्या काल हांवें दिवंक जाता हांव च्या पडना येना न्हिदेंतल्यान लिंब्याचो सरबत करून दिवचो मीठ जिरें आनी तें मिरीं घालून प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून येरांनी सांडिल्ल्या वेळी आमचें बोळ सुकल्या वेळी थोडे आमकां बोळ सुकता आतां तूं 1,000 ताणें दिता कुमोक म्हणून खबर पडटा आतां दिसला गेले दिता म्हणल्यार कोणी जाणात बोळच ना आतां कशें करचें फादर हांव वप्पलां आतां बोळ सुकलां हाडे देखून बोळ सुकल्या वेळार कोणाचेर भार घालचें देवाचेर भार घालना मागीर कोण तुज्या कोण सैर्यात म्हणटा घालेला म्हणटा त्या मनशाच्या पळोवंक आली आनी तो अनुकूल आसा ताचे कडेन इल्लें सांगलें आतां ताणें इल्लेशें बसयल्यात पयशे दिता आनी फाटीं कुडले सारून जावन सांगलां हांवें कुडले सावन आतां काजर जायचे इल्लें आतां बसोन जालां ताणें तेशें करून जालां मोठव्यार इल्लेशें सुदारशीत म्हणून आतां ताणें दिता म्हणून प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आमचे बोळ चुकले वेळी कोणा सिनेजे आमी देवाचो सिनेजे म्हणटा तो सिंहासन म्हणटा सगळ्या सिंहासनार स्वर्ग स्थापन केला राज चलयता आनी आमकां सांबाळ चलयता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया तशें देवाच्या राजांत आमकां तो सांबाळटा म्हणून एक काल म्हणल्यार आमकां बोळ कोणा सावन येता तर देवाचेर येता दिश्ट कोणाचेर घालचे ताचेर घालचे कश्टांचे वेळार दुसऱ्यान खालें म्हळ्यार तुका राखतलो तो जेमेना निदाना हें म्हाका गरजेचें
आतां आवय भुरग्याक खांद्या धरून खांद्या धरून उबे रावता मिसा वेळार आनी तिका जेम येता की रावल्ल्या कडेन जेम आयल्या खाल जाता भुरग्यांक पडटा देखून भुरगे मुस्कार आसतना आवय जेम आयल्या बिलकुल जेम येना तशें तर देव आमकां तो जेमेनातलो न्हिदेनातलो देव आमचो तितलें आमकां कळीत ताचेर आमी पातयें न्हिदोवचें नाका ताचेर आमी पातयें न्हिदोवचें वय पूण थोडे टायम आमकां डावट येता थोडी म्हणटात फादर संवसारांत 100 बिलियन लोक आसा फादर अरे एकल्यांचे ल्हान विशय परत देवा कशें कळचे फादर 100 बिलियन लोक आसा म्हज्या तुवें चरीक जाय म्हण देवा कळटा फादर म्हण परीक्षे म्हणून आले 100 बिलियन लोक आसा आमचे ल्हान विशय ल्हान डिटेल्स ऑफ लायफ आमच्या जिणेचे ल्हान विशय ल्हान डिटेल्स देवाक आनी परत तें कळटा की फादर 100 बिलियन ने फादर लोक सगळ्यांचे विशय कळटा की नाळे तो तिका तुका ती केल्ल्यान दुबाव येता की मागीर समांकन सांगलें हांवें ते विशय वाचून दिलें वय आमकां कळटा म्हजे ल्हान डिटे मुखार सरीक म्हज्या सरीक जाय म्हणजे देवा कशें कळचें देवा कशें कळटा फादर म्हज्या दुयेक सरीक जाय म्हणून देवा कळना फादर 100 बिलियन फादर लोक 100 बिलियन सांगता वय देखून कशें कळत जाता म्हण ताचें म्हणलें तें देखून आमकां देवा कितें कळटा तिका समजोवंक कस जाता म्हणली ती देवाक म्हज्या दुयेक कस जातात आनी म्हज्या दुयेक सरीक जाय म्हाका आनी एकटाक बरें काम जाय बरें काम जाय आनी म्हाका बरी सूण जाय हें पर सूण जाय म्हज्या न्हवऱ्यान 2 घरांनी तेशें पुरा तांचे कडेन पुरो सड्ड विचारून घेवचें तांचे कडेन तांकां वस्तू दिवचो तें पुरा सोडिचें तांणी आमच्या घरा येवन जो म्हणून मागता हे ल्हान विशय पुरा देवा कळटा म्हणल्यार इतलो लोक आसतना म्हजे इतले विशय देवा कळटा म्हणल्यार समजूंक म्हाका कश्ट जाता म्हणली समजूंक कश्ट जाता म्हणून देखून हें किर्तन वाचून दिलें तेका हांवें वय या कित्याक ताणें म्हजी जतन घेवचें म्हजें कॅर कित्याक देवा इतलो लोक आसतना म्हजें कित्याक ल्हान म्हज्यात तिका बगचें न्हय म्हज्यात तुका कित्याक ताणें बरें काम दिचें म्हज्यात तुवें कित्याक सिरीक दिचें तो कितले नात की संवसारांत लोक म्हजेच कित्याक ताणें इतलें कॅर काणयचें म्हणल्यार तिका बगचें न्हय म्हजें जतन कित्याक काणयचें म्हजें कॅर कित्याक काणयचें तिका बगचें न्हय पूण हें की सांगता हें किर्तन सांगता देव एलर्ट जागृत आसा म्हूण देव एलर्ट आसा जागृत आसा तो न्हिदोन पडना तो जाणा हर एक विशय ताका तो जाणा कित्याक म्हळ्यार तो न्हिदोन पडना जागृत देखून ताका हर एक वता आनी तो एटेंटीव सूक्ष्म तरान अशें गमान दिवन पळयता एटेंटीव थोडी टिचरान बारी थोडी आवयात भुरग्याक खंय खेळोन दी ती भितर काल्यान बाजून करून नुस्तें नासता भुरगें जनांचे चूर खंय करून तिका भितर कळना कित्याक म्हळ्यार ती एलर्ट भुरगीं घाल करता हांगा तें करता तें करता एलर्ट तशें एटेंटीव गमान दिता हर एक गमान दिता हर एक विशयांचेर ती गमान दिता देखून हे दुसरो पॉयंट देव आमचो निदाना तो एटेंटीव तो गमान दिता हर एक विशयांचेर गमान दिता तो निदाना जेमेना तो एटेंटीव गमान दिता तिसरें खालें म्हळ्यार देवाचेर आमी भार घालया तिसरें खालें म्हळ्यार देव तुजो राखवाली कीपर युअर कीपर वय तो राखवाली श्लोक 5 वाचया सर्वेस्पर तुजो राखणो तो तुका सावळी दिता सर्वेस्पर तुज्या उजव्याक आसा हाळे सर्वेस्पर तुज्या तो सावळी दिता तो निदाना तुका तो जेमेना तो तुज्या उजव्याक आसा आनी वय तुज्या उजव्या आसा तो राखता म्हळ्यार गार्ड आनी प्रोटेक्ट सांबाळटा रक्षण दिता वय तशें भुरग्यांक आवय बापाय दुसऱ्यांच्या घरा दवरता पळय तशें ल्हान भुरगे चायल्ड केअर प्रोवायडर म्हूण आसात दुबायंत चायल्ड केअर प्रोवायडर म्हणून तांचे तें एक गूण आसाचे एक तांणी भुरग्यांची चायल्ड केअर आसा ताचे तो आमी खाला शेता आवय बापाय आमी खाले चायल्ड केअर प्रोवायडर म्हणटा आमी चायल्ड केअर प्रोवायडर तांचे खाले म्हळ्यार तांचे तो आमी आशेता एक तांणी केअर करण्याचें जतन करण्याचें तांणी भुरग्यांक सांबाळचे तांणी राखाचे सांबाळचे आनी तांच्या गरजांक पावचे ती भुरगीं रडटा जाल्यार पोटार दिचे ती भुरगीं रडटा जाल्यार तांच्या गरजांक पावचे तांकां सांबाळ तांकां पावचे ते आमी चायल्ड केअर प्रोवायडर जावन आशेता भुरग्यांची जतन करण्याचे प्ले स्कुलांत जावन आमी आशेता इतले आशेता तशें म्हळ्यार म्हाका एक आवय 2 नेवन म्हणाली खाले म्हळ्यार व्हडलो इस्कॉलांत तितलें डोनेशन दिवन घालां भुरग्याक घालां तो भुरगो तिका भारी हुशार तकली मेंदू वॉल्यूम सोड मोठो मेंदू ताका आनी थोडे भुरगे तिका 200 भुरगे आसा पळय व्हड हांगा एक मेंदू आहा
तो ओडलो आमकां सदां न्हिदोचो आमकां लेक्का इतलीशी तो तिका ओड लावलो त्या भुरग्याचें कॅल्क्युलेशन म्हणून पळयचें सांगलें आसतना पाटा सांगता लेक्का इंजिनियरिंगान वचून एका भुरग्याक शिकतना सगळे भुरग्यांचे वट्ट सांगता जाल्यार हाका भयंकर जाणा आमचे भिरांकूळ हुशार ते ओळ ह्या टायमा हांगाच्या मेंदू ती कशी ओडलो देव रस्ता ना ती गोड कर रस्ता इतलो असल्यार आतां सड्ड सकाळ जाल्यार मस्त उदक गोड जाता न्ही तशें पावर सोड पावर वोल्टेज सोड हांगा ब्रेनांत पटा जाता लँग्वेजांनी परत तितलें ना घुसपडटात लँग्वेजीन न्हू लेक्काच्या लँग्वेजार येनचो ब्रेन ओडलो जायचे येनचो एका कडेन एक देवान पुस्तकान चूर वड करून सोडला एक लोप सात अशें लोप सात एक लोप सगळें आतां मुटलीं करता कडेन कितलें करता न्ही मुटलीं हिंगडी तिका ल्हान मुटली मोडली हे मुटलें ओडलां हांगाचें मुटलें ओडलां आसल्यार मेंदू ओडला आसल्यार लेक्कान बार हुशार इंजिनियरिंगांनी परत वो हांगाचें मुटलें आसल्यार डाक्टर जावं ऑपरेशन करता एक करचें आनी डाक्टर जावं बारी बरें हांगाचें वय ओळ हांगा लेफ्ट सायडच्यान एक हिंग आसा ब्रेन तो तितकेशें तें मुटलें व्हड जाल्लें जाल्यार इंग्लीश उदका बरी बाबा आपल्याशी म्हणून ती जल्मोन एक 15 दिसांनी सुरू करतात म्हणून कोणें सांगलें ल्हान भुरगो आसतना आवय बापायच्या व्हडली मातशें पुरो नांवां कोणा पळयतालो पळय कोणाचें पळय घरा नांवां पळयतात पळय पुराय फादर वाल्ली फादर फेड्डी फादर विन्सी आनी भुरग्यांक उतलो कोण आयलो म्हळ्यार मामा फादर विन्सी आयलो म्हणटा इतलो तो येदोचो भुरगो 1 वर्स जावना फादर विन्सी ही घरा म्हणटाले फादर विन्सीचे मीस म्हणून फादर विन्सी म्हणून तितलो हुशारपण ताका वोमन सोड तशें देखून चायल्ड आतां देव म्हणटा काय म्हणल्यार तुमच्या भुरग्यांक म्हज्या भुरग्यांक ते म्हणल्यार तुमच्या भुरग्यांक पळय हांवें ते चायल्ड केअर प्रोवायडर अशें दवरून सांबाळटा पळय म्हज्या भुरग्यांक हांव सांबाळटा तांकां राखता तांची जतन घेता तांच्या गरजांत हांव पावता तांकां केदोळा दूद दिचें केदोळा पेय दिचें केदोळा जागेचें केदोळा खेळायचें केदोळा न्हाणयचें केदोळा तांचें डायफर चेंज करचें डायफर न्हय काय म्हणटात पॅम्पर तांचे पॅम्पर केदोळा डायफर्स केदोळा चेंज करचे ते पुरो हांव करता म्हणटा की ना हांव पुरो करता म्हज्या भुरग्यांचें जतन म्हाका वता करचें कणेचें म्हणून देखून आमी करचें जाल्लें खालें आतां आमी करचें जालें जाल्यार ताचेर आश्वासने ताच्या आश्वासनांचेर फुल्ल फातयेनी दवरचें आश्वासना दिता एश्योरन्स दिता ते एश्योरन्स करता म्हणली फातयेनी घट्ट खाडून दवरून काडचें तितलें केल्यार जालें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून गरजां पावता तांकां डिफेंड करता तांच्या वय करता म्हणटा आनी तांच्या गरजान पावता म्हणटा आनी ताच्या पुतां बरी वाडयता म्हणटा ताच्या पुताक वाडयलो पळय देवान विश्वासान त्यागान आनी कमिटमेंटांत पद्दतींत ताच्या पुता वागयल्या बरी आमकां वाडयता ताच्या पुता बरी जावच्या लायक टू बी लायक जीसस ज्यो बरी जावंक तो आमकां वाडयता म्हणटा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आनी म्हणटा चड वायटांतल्यान आमकां राखता गार्ड अस फ्रॉम इवल वायटांतल्यान आमकां राखता म्हणटा चड वायटांतल्यान आमकां राखता म्हणटा प्रेज द लॉर्ड देखून ह्या बसवण्या विणे वो संसार आपायल ही बसवणी नासली जाल्यार देव आमकां राखता म्हळ्यार हो संसार राखतालो की ह्या बसवणी आसल्या वरवीं हो संसार आमकां तितलें आपाय वो डेंजर हो संसार व्हेरी डेंजरस आनी एक सुरपण भक्त्या आमकां कोण आहा थोडे देव नासलो जाल्यार हांवें चिंतलें देव नासलो जाल्यार आमकां कोण आहा ताचेर पातयेवन आज सोमा आसा फाल्यां गुंतून आमकां वो मनीस आज बरो आसा फाल्यां गुंतून आनी काल उलयता एक कोणें खालें म्हणलें लक्ष ना खान सकयल उडोवन जालोच तो करता की ना म्हणलें ना कोणें खालें म्हणलें लक्ष ना आमचें ओपिनियन चेंज जालीत पातयेन खंयता पूण देव पळय आमकां सोडून घालून दी कोणें कितें देवाड्यार म्हज्या विशयान कोणी जालो वचून दी या आतां जो विशयान कोणी वचून देव जुदो लागीं तो सोदून पळय देव पळय चेंज करून दी देव काडूनच कर दवरता देव म्हजो म्हणून तशें देखून कोणें खाल सांगल्यार देव आमकां करता तशें करून देव आमकां सांबाळटा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया वो आनी एक सुरपण बघता आमकां तो सांडल्यार वो सांडल्यार हांव तुका सांडिसोना देव म्हणटा देव तो लोबा घेवन देव आमचो तो आमकां बिलकुल सांडिना प्रेज द लॉर्ड आमचें कॉन्फिडन्स आत्मविश्वास वय आनी कळना नासल्या विशयार मुखार काम जाता कोण नव्या वर्सा कितें जाता कोण ना कसले कश्ट येतात कोण ना
आदले आमकां नोटबंदी येवन करताले एवटे आनीक मुखार कितें जाता कोण ना कोण दाड घालता कोण ना आनी काल जाता कोण ना आमचे पयशे काल जाता कोण ना मोलांक काल जातात कोण ना आनी कोली पिडा येता कोण ना भयंकर हें कळ्ळें तूं पळय ह्या मासलेक आनी परत घालून वय तशें फर्मालीन आनी परत घालून आमची मासली येतली मांसांक घालचें फर्मालीन मासली पळयतना गट्टा रांदतना कुसुल्या बरी घाण खावंक जायना चिमणे चालूचो फर्मालीन आनी तें भितर गेल्ले कॅन्सर जाता आमकां कॅन्सर जाता कोण ना तें कोण ना हें कोण ना म्हळ्यार अननोन्स आमकां मुखार कितें जाता कोण ना कामां येतात कोण ना काल आनी एक कोण पात्रापण वॉट्सॅपार घाल्लें तें कितले गे लोक घालपात वचून टिकेट काडून पयशे येता खंयचे घरान खंडा बटे मॉल खंयचे रावंक जायना मेळ्ळ्या पयशांनी ते कांय आतां उरना कांय उरोवंक जायना मॉलान चडल्या खंय देखून ते टिकेट काडून घरच्यांक आनी परत धाडटात खंयशीं धाडटात खंय आयकून म्हाका मस्त हें जालें आतां आमचे गोंयांचो अर्दो संवसार आमचो क्रिस्तांवांचो वयर आयिल्लो तो घालपाक वचून आनी परत चार कास ताडून गुड्डोळीन घरां बांदून तोटां बरीं करून बांय कोंडून कृशी करून वयर आयिल्ली बरें शिकलीं भुरगीं शिकलीं आनी तीन गेलीं तशें देखून वो संवसार आपायचो डेंजर लोणली एकसूरपण आमकां बगूंक मेळटा देखून ही बसवणी देवान आमकां दिल्या हें किर्तन हांवें थोड अशें चूर बेन दिसलें आसलें किर्तन मातशें हांवें हांव कोणा पळयतां गुड्या दोंगरा पळयतां ताचे वयर आसल्या देवा सुरेस्वराचें दिश्ट घालता तो निदाना तो जमाना ते जमाना म्हणटा म्हाका बरी खुशी जावची हें आमकां किर्तन आमकां पाद्राबांचें बेरेवेरिया आमकां थोड येता हें किर्तन हांवें बरें व्हडल्यान घट्ट म्हणचें थोडे टेपटी रिपीट करचें तो निदाना आमचें तो निदाना म्हणचे म्हळ्यार म्हाका तें करता म्हणचें म्हाका म्हणून कणगणांचें तो निदाना म्हणून वय देखून तो ही बसवणी नासली जालो संवसार डेंजर आसतालो आमकां भारी डेंजरस आनी दुसऱ्या कडल्यान आपाय आसता जाले दुसऱ्या कडल्यान आमी एकसूरपण बगत्या म्हाका ते एकसूर म्हळ्यार कोणी उलयनासल्यार सोमी हेका लागलो आनी म्हाका थोडे कितें करच्या बदलाक हांवें चिंतचें सोम्या कडेन उलोवंक टायम मेळटा पयर म्हणलो तो तुमगेर येवन हांगा इल्लो तांगेर गेलो आमचो एकलो सोयरो तांगेर गेलो तुका मेळोंक येता म्हणजे येवन हांगी म्हाका येवनातलो बरो जालो कित्याक म्हळ्यार जेजू कडेन कितलो टायम हांवें जेजू दियत न्ही तो आयलो 2 वरां खण येता कोणा कडेन उलोवचें बरी ना आनी खालें त्या घरात इतलो लोक येताना ताचे कडेन म्हाका जाता गे टायम दोतोन ताचे कडेन तो पळयता आनी दोळे ताचेर तो तिशीन येतना मुगेत रावता तिशीन हांव चूर तीन पळयलें अशें म्हळें म्हजे दोळे ताच्या दोळ्यान दवरून पळयले तो मनीस तो आनी तो येता म्हणटा म्हजी कूड कंप्लीट आतां देवाच्या सक्रमेंताचेर ते दोळे दवरल्यार म्हाका जाल्यार मेळटा आचें घालें आचें पुरो दुखचो सगळ्याक वचून आयलो तांगेर तशें तांगेर अशें हांगेर अशें नेगेटीव सांगता दोळ्यान दोळे दवरून वता गी कितें जेवण म्हाका राखलें म्हाका इतलो तो येवना म्हणलो ते म्हणलो हांवें म्हज्या मतीन हांव तिचेर सांगलें सांगल्यार तो फुडलें सांगता तूं येनाचो बरो जालो खंय म्हणून देखून हांवें सांगूंक ना पूण म्हाका इतलो उल्हास जालो की म्हज्या दोळ्यान तो संतोष भरलो की समजो नाका कित्याक त्या दोळ्यान मातसो टायम देवा दिलो संजेची मागणी सकाळची मागणी पुरा देखून येना जाल्यार म्हाका लाभ गी नासत येनातल्यार लाभ तो सोम्याक हांवें सगळो दीस बसून राधान करीत सगळो दीस सोम्याक बसून राधान करीत सोम्या सांगाता करचेत ताच्या उल्हासान वांजेल खाणून वाचयत 1-2 म्हयने पण येनातल्यार ताच्या बसून म्हाका म्हणी गुग्गोल म्हणली ना पण येनातल्यार कित्याक म्हळ्यार कंथार हांवें थोड म्हणचें तो निदाना म्हणलें तो निदाना तो रातीन जागो आहा दिसाक जागो आहा देखून सगळो दिसाची अशी वचयत म्हाका 3 वरां उठल्यार म्हज्या मांड्यान तो जगता न्हीद म्हाका 3 वरांचेर तेंचीन थाप मोतीन जाल्या तर म्हाका भूक गोवन म्हणलीच ना एकलो तर रावंक जाता देखून आमच्या आत्मविश्वासाक मुखल्या वर्सा कितें जाता काल जाता पळय तातूंत ते मुखल्या वर्सा कशें फेस करचें हांवें मुखल्या वर्सा कशें करचें ह्या वर्सा कशें फेस करचें हांवें नव्या वर्स कशें फेस करचें म्हळ्यार तो निदानांतलो म्हज्या उजव्याक आसा निदानांतलो म्हज्या गरजान पावता निदानांतलो दोळो उक्ते धरून म्हज्या दोळ्यान दोळो दवरून पळोवचो म्हज्या सांगाता उजव्याक आहा म्हज्या गरजान पावता म्हाका रक्षण दिता वायटा मनशाक हांव रक्षण दिता आपायन जावन भद्रती दिता एकसूरपणान सांगात दिता उजव्याक रावन म्हज्या मुखल्यार रावन म्हाका वाट दाखयता म्हज्या फाटल्यार रावन म्हजी जतन घेता म्हज्या वयर रावन म्हाका आशिर्वाद दिता म्हज्या भितर आसून म्हाका रक्षण दिता म्हज्या सांगाता आसून म्हाका सांबाळटा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून हे समजताना देव राखता सांबाळटा म्हणून कुमो करता म्हणून हेल्प करता म्हणून हे समजून घेताना कळलो आमकां आत्मविश्वास येता म्हणा देवाचेर वय हें समजून देव करता देव राखता देव सांबाळटा देव कुमो करता हेल्प करता म्हणली समजून आमकां म्हणजे प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आराधना